ज्येष्ठ नागरिक आसा जे सीनियर्स आसा आमच्या वाड्या वयली और प्रत्येक घरान जे सीनियर्स आसता तांकां तांचे खातीर एक एंटरटेनमेंट वा तांकां एक वेळ वचपा खातीर एक आमी एक संधी एक दिवपाक जाय त्या खातीर आमी हो कॉन्सेप्ट आनी उमेद केंद्र हे हांगा हाडला. आतांच एक उमेद केंद्र सेंटराचें इनॉग्रेशन जालें आमचे माननीय सोशल वेलफेर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय यांच्या हस्ते झालें आनी ते एक भाषणय झालें आनी ते भाषण आयकून एक अशें मनान दिसलें की असली उमेद सेंटर किंवां ज्यो सोशल वेलफेराची स्किमी आसा त्यो आयज जेन्ना ते मिनिस्टर जाले त्यो खूब पर्यंत लोकां मदीं ते पावोवपाक शकले आनी जी सेंटर आसा ती आतां खूब ओपनशी जाता की लोकां तेजी जागृताय खूब जाल्ली आसता तेजे बद्दल हांव मिनिस्टराचे मना पासून तेजें अभिनंदन करता आनी एक योग्य असो मिनिस्टर ह्या डिपार्टमेंटान मेळ्ळो आसा. आनी जेन्ना आमी उमेद सेंटर म्हणटा की अत्यंत गरजेचें आसा की आतां तुमकां खबर आसा की सिनियर सिटिजन आसा की जेन्ना जाणटे जाता 60 वर्सां वयर वयता तांकां ते तितूंत भितर इवन फॅमिली भितर इवन तांकां समाजा भितर तितकें स्थान मेळना मानाचें स्थान मेळना पूण हो एक तांचो इंडिविज्युअल असो एक प्लॅटफॉर्म की तांकां थंय सेंटरान सगळीं सिनियर सिटिजन जॉयन जातात तांचें जें दुख्ख आसा किंवां तांचें जें एकमेका बद्दल आदर आसता प्रेम आसता तें शेअर करूंक शकतात ते सेंटरा भितर ते एक टी वी पळोवन एक एन्जॉय करूंक शकतात कॅमेरा आमचे कॅरम खेळपाक शकतात तेजे नंतर खुबशे स्पोर्ट्स ते खेळपाक शकतात योगा क्लासीस मेळटात बाकी मेडिकल फॅसिलिटीज मेळटा आनी एक उमेद सेंटराची म्हाका दिसता एक अत्यंत अशी जी गोवोरमेंटान आमची एक दूरदृश्टी दवरून ही स्कीम केल्ली आसा ती अत्यंत गरजेची आसा. आज बागवाडा ही स्कीम जे सेंटर ओपन जाल्लें आसा जे स्थानीक पंच आहा सिद्धी पावसकर तशेंच बागवाडा विकास समितीचे अध्यक्ष सिद्धी पावसकर आनी तांचे जे सगळे पदाधिकारी आहा हे मिळून हे सेंटर ओपन केल्लें आसा हांव तांचे मनापासून तांचें अभिनंदन करता की योग्य अशें सेंटर तांणी ओपन केल्लें आसा. ना ज्यो योजना आसात त्यो पूर्णपणे कार्यान्वीत करपाक जाय योजना येतल्यो त्यो परत एक फावटी बजेटान भितर आमी ताजें ऐलान करतात. ताजे पयलीं सांगप बरोबर जायना कारण तो चीफ मिनिस्टराचो अधिकार आसा आपल्या बजेट स्पिचीन भितर उलोवपाचो पूण आसा ते योजना अत्यंत बरे प्रमाणान आसात. आमी पळयतात की संपूर्ण देशभर गोंयान भितर योजना आसात ताचो गाजावाजो जाता. आमी ज्या ज्या वेळार कॉन्फरन्स घेता हांव दोन दिसां पयलीं दिल्ली गेल्लो आढावो घेतालो की खंयचे खंयचे स्टेट खंयच्या प्रोग्रेसीव पथाचेर आसा गोंयचे जे जनकल्याण खातें आसा त्या खात्यां भितर गोवा सरकाराच्यो ज्यो स्किमी आसात त्यो इतर राज्यांक तशें नात म्हणुनूच बरें दिसता की ज्या वेळार तोखणाय जाता आमच्या दिल्ली भितर कॉन्फरन्स जाता तेन्ना की आमच्यो स्किम्स आसात त्यो सगळ्यांक बरी आसा. सर तुमचें न्यू इयर रेजोल्युशन कितें आसतलें नवें वर्स येता रेजोल्युशन तुमचें रेजोल्युशन्स नवे वर्साक रेजोल्युशन म्हणटा तेंच आमच्या एक तंत्रज्ञान शैक्षणीक प्रकल्प जो आसा IIT हो प्रकल्प साकार जावपाचें आमचें ध्येय आसा. नवे वर्साच्यो संकल्पना म्हणजे प्रत्येक गांवांत भितर म्हजें पंचायत घर हें अत्यंत सुसज्ज आसलें प्रत्येक गांवांत भितर ग्रामीण भागांत भितर आमचे एज्युकेशनल फॅसिलिटी परिपक्व जावच्यो आनी स्पोर्ट्स फॅसिलिटी प्रत्येक गांवांत भितर आमचो एक मैदान आसचें हें म्हजे रेजोल्युशन्स आसा ती पार पाडपा खातीर आमी धडटले. आ भाई उमेद सेंटर जी आसा ती प्रत्येक पंचायत वायज जावपाक जाय अशें दिसता तुमकां अत्यंत गरजेचें कारण उमेद सेंटर्स आसात फॉर सिनियर सिटिजन ही अत्यंत गरज आसा कारण आयज आमची न्युक्लियर फॅमिली जाल्ले कारणान घरा कडेन जो सिनियर सिटिजन आसता तो एकटो पडटा ताच्या खातीर ताच्या मनोरंजना खातीर आनी ताच्या नवे उमेदी फुलपा खातीर आनी ताचें लायफ डिग्निफायड जावपा खातीर ताका मान सन्मान मेळपा खातीर उमेद सेंटरां प्रत्येक पंचायतीन स्थापन जावप अत्यंत गरजेचें. सावडे मतदारसंघाच्या सावडे पंचायतीक भितर जी समाज कल्याण खात्या अंतर्गत उमेद सेंटर जें आसा तें उमेद सेंटराचें उद्घाटन जें आसा समाज कल्याण खात्या अंतर्गत जाल्लें आसा आनी समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हेजे सुगे जाल्ले आसा आनी ते गिरीश भवन जें आसा सावड्ड्या बागवाडा हांगा जाल्लें आसा आनी ह्या उमेद सेंटरांतल्यान अनेक जे आमचे जाणटे लोक आसा तांकां खंय तरी एक नवें जिवन म्हणल्यार आपले प्रॉब्लेम जो आसा किंवां आपले जे कांय समस्या आसा त्यो इतर आपल्या मित्रां बरोबर शेअर करून आपले तांचे जिवन जे आसा सुखी करपाचो यत्न जो आसा ते ह्या उमेद सेंटराच्या मार्फत जातलो आनी एक मोठो हे आसा जे जाणटे लोक आसा जे वयस्क लोक आसा तांच्यान हांगा ह्या उमेद सेंटराच्या आयच्या उद्घाटनाक हांगा भाग घेतलो आसा आनी एक नवीन आशा नवीन दिशा ही ह्या हितूंतल्यान उमेद सेंटरांतल्यान मेळटली अशें सुभाष फळदेसायन सांगले आसा. नवीन योजना ज्यो आसा ज्यो समाज कल्याण खात्याच्या अंतर्गत ज्यो भायर सरपाच्यो आसा त्यो सुद्दां एक लोकोपयोगी आसले अशें म्हळ्यार अपंगांसाठी अनेक योजना ज्यो आसा त्यो कार्यान्वीत जाल्ल्यो आसा म्हणटगीर अशें समाज कल्याण खातें जेन्ना सुभाष फळदेसाय कडेन येयलें तेन्ना समाज कल्याण कितें आनी समाज कल्याण खात्याच्या अंतर्गत खंयची खंयची सुविधा मेळपाक शकता हें सुभाष फळदेसायक जेन्ना मेळ्ळें तेन्ना कळ्ळें ह्या खात्याक योग्य असो मिनिस्टर मेळ्ळो आसा आनीक तें खातें खंय तरी अलिप्त आसलें तें आयज खातें खंय तरी लोकां मुखार एक बरें कार्य करता दिसून येता. इन गुवाहाटी उदय देकर सावर्डे.